आतां हांव सद्या आसा तो आमच्या मासोड्ड्याच्या जे गणपती विसर्जन जाता, आमी वाळपयचे जे गणपती विसर्जन जाता त्या स्पॉटाचेर. आनी तुमकां जर पळयत येता जाल्यार ही जी आमची न्हंय आसा, त्या न्हंयेन जर पळयलें जाल्यार चडशे अशे जे प्लास्टिक्स किंवा बाकीची बॅग्स आसा त्या प्रमाणे जे दुसरे सुद्दां जे कितें कितें म्हणजे जशे आमी अगरबत्तीचे पुडे अशें करून हांगासर उडयल्ले वयता. म्हाका दिसता हें जें उदक आसा तें फ्लो बी कांय जायना आनी हांगासर दिसता हें सगळें हांगासर उरल्या कारणान तें दुशीत जाल्लें आसा. म्हाका जी आमची WRD डिपार्टमेंट आसा तेंचे कडेन विनंती आसा की हें तेंच्यांनी क्लीन करपाचें. म्हाका दिसता असोच आमी व्हिडिओ लास्ट वर्सा सुद्दां केल्लो, पण तशा तरेची कांयच अशी एक्टिविटी जावंक ना. आमी टायम टू टायम अशें आमी म्हणजे आमच्या प्रशासनाक सांगपाचो प्रयत्न करता की अशे अशे जे गोश्टी हांगासर घडटा तेचेर तेंच्यांनी उपचार करचो म्हणून. त्याच प्रमाणे हांगासर वेगवेगळे हितूंतल्यान पळयलें जाल्यार बाटल्यो किंवा हांगासर आसा तेची सुद्दां म्हाका दिसता प्रशासनान किंवा म्युनिसिपालिटीन तेची हांगासर विल्हेवाट करची किंवा अशे हांगासर डस्टबिन्स किंवा तशें कितें तरी तेंच्यांनी अरेंजमेंट करचें. ताका लागून जो कोयर आसता तो एकीच कडेन तेंच्यांनी उडोवचो. त्याच प्रमाणे हांगासर जे हे आसात की जर हांगासर बियरीचे बाटले किंवा हांगासर आमकां दिश्टी पडटा सो तेंच्यांनी सुद्दां ते सारके उडोवचे. आनी ही जी जागा आसा ती म्युनिसिपालिटीच्या हेतूंतल्यान येयल्या कारणान हांगासर पळयलें जाल्यार इतलेंच न्ही, सायटीकचे सुद्दां जर तुमी पळयशें जाल्यार वेगवेगळ्या घरांतलो कचरो सुद्दां ते जे तेंचे डस्टबीनवाले आसा तेंकां न दिता हांगासरच उडयतात. सो तेंच्यांनी सुद्दां तेजी काळजी घेवपाक जाय आनी हांगासर आमचो जो गांव आसा तो नितळ दवरपाचो प्रयत्न करपाक जाय. आमी तेंकां सांगता, आमी शक्यतो आतां कशें आसा की पयलीं आमी अशें म्हणटाले की आमी देवाचे सुद्दां जर आमचो सुद्दां जर आसात हे तेंचे आमी जर फुलां किंवा हें आसा ती आमी न्हंयेन पयलीं आमी विसर्जन करपाचो अशें म्हणटाले. पण आतांच्या हेतूंतल्यान जेन्ना आमी हें पळयलें की अशे तरेंतल्यान हांगासर दुशीत जाता तेन्ना त्याची जर समज विल्हेवाट हें जर करपाक जाय जाल्यार ती आमच्या झाडाच्या मुळान आनी अशें जर जाता जेच्यातल्यान ती सेफली उरता आनी असो कचरो बी जायना. तेच प्रमाणे अगरबत्तीचे पुडे तेंचे प्लास्टीक हें सुद्दां हांगासर उडयपाचें सुद्दां तेंच्यांनी टाळपाक जाय. आनी एकंदरीत बाकीचें सुद्दां आतां हांगासर जर पळयलें हांगासर म्हाका दिसता कन्स्ट्रक्शन वर्क जालां आनी तेतूंतल्यान तेंचे जे हेजे आसात सिमेंट बॅग्स आसात ती सुद्दां पाण्यान उडयल्ली दिश्टी पडटात. सो ताका लागून अशे वेगवेगळे तरेचे जे आसा सगळ्यांक आपआपली जबाबदारी आपली पूर्ण करपाची गरज आसा. तरच हो गांव आनी हो आमचो शहर आमचो निवळ उरूंक शकता. मासोड्ड्याचो रहिवासी हांव आनी हांव आसा हांगा बांदाचेर जे धर्मे गांवची जी न्हंय आसा ते न्हंयचो उगम धर्मे गांवांत जाता आनी ती मासोड्ड्या हांगा वाळपयच्यान पावता. आनी ती आमची म्हादय जी आसा गोंयची जिवनदायिनी तिका वचोन ती मेळटा. आनी तिचें जें उदक आसा म्हादयचें तें सबंद गोंयभर लोक पिवपाक यूज करतात. आनी सांगपाचो मुद्दो म्हटल्यार ही जी वाळपयची न्हंय आसा ती अक्षरशा तिजें जें पाणी जें आसा उदीक जें आसा तें दूशीत जाल्लेलें आसा. दूशीत कित्याक जाल्लेलें आहा जे वाळपयचे लोक जे आसात मासोड्डेचे लोक आसात ते ह्या न्हंयत कचरो उडयतात आनी त्या कारणान सबंद जे न्हंयचें उदक आसा तें दूशीत जाल्लेलें आहा. सबंद वाळपयकारांक आनी मासोड्डेकारांक तुमी ह्या न्हंयत कचरो उडोवचो न्हू. न्हंयचें उदक आहा तें प्रदूशीत करचें न्हू. त्याच बरोबर हांगा जे सरकारी हें आसा इरिगेशन डिपार्टमेंट तांकां सांगूंक सोदता की तुमी पावसा पयलीं ही न्हंय नितळ करची, गाळ उसपचो. फाटल्या 2 वर्सां पयलीं गाळ उसपलेलो, गेल्या वर्सा उसपोंक ना. तर सरकाराक हांव सांगूंक सोदता की बेगींतल्या बेगीन पावसा पयलीं हो गाळ उसपचो. त्याच बरोबर जी हांगा संरक्षण भिंत बांदलेली आहा तिजें जें उरलेलें हें मटेरियल आसा तें न्हंयतूच आसा तें बेगीन काडचें. नाजाल्यार पूर येवपाक खूब दाट शक्यता आसा. फाटल्या पावसान असोच पूर येयल्लो गाळ उसपोंक ना म्हणून. गेल्या 4 वर्सांक सातत्यान ह्या न्हंयक पूर येतात. ताचें कारण म्हटल्यार ही जी गाळ आसा तो सरकारी जे यंत्रणा आसा ती उसपाना. त्या खातीर सबंद जो रस्तो आसा तो पाण्यान बुडटा. त्याच बरोबर लोकांची जी घरां आसा हांगा क्रिस्तांव भावांची तेंच्या घरांनी उदक वयता. त्या खातीर म्हाजी विनंती आसा सरकाराक की बेगींतल्या बेगीन पावसा पयलीं हो गाळ उसपचो आनी आमकां सगळ्या मासोड्डेकारांक वाळपयकारांक आमकां मदत करची. देव बरें करूं. The voice for Coin.